तारबेराच्या दोरयाशी जेजू नव्या सिसांत दिश्टी पडलो. हे पोरी तो दिश्टी पडलो. शिमाव पेद्रू चोंगलो बुडलोलो तोमास, गालिल्यांतल्याच्या कानाचो नातानेल, जेबेदेवाचो पूत आनी ताच्या सिसांत मोल्लो आनीक दोग एकठांय आसले. शिमाव पेद्रून तांकां म्हणलें, हांव मासली मारूंक येतां. तांणी तांकां म्हणलें, आमी तुज्या बरोबर येतात. ते गेले आनी ओड्यान सोडले, पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. सकाळ जातूच जेजू वेळेर उबो आसलो. तो जेजू म्हूण सिसांक कळ्ळें ना. जेजून तांकां म्हणलें, इश्टालो, मासली कितें तरी पडलें म्हूण. तांणी तांकां जावाब दिलो, कांयच ना. ताणें तांकां सांगलें, ओड्याच्या उजव्या वाटेन रापोण घालात आनी तुमकां मासली पडटली. तांणी रापोण घाली आनी मासली एकदम चड पडली देखून तांच्यान रापोण ओडूंक जायना जाली. जेजू मोग कोरी त्या शिसांक पेद्रून म्हणलें, तो सोमी म्हूण आयकून शिमाव पेद्रून आपलें वयलें आंगावलें पेंटाक बांदलें, कित्याक तो सारको न्हेसलोलो नासलो. आनी दोरयान उडकी मारली, पूण मासलेन बोल्लेली रापोण ओडीत ओडीत येर्सीस आयले. ते तोडीक लागींच आसले, सुमार 150 हात भायर. ते वेळेर पावले तेन्ना तांणी तोय उडो देखलो आनी कळशाच्या उजार दवरलेली मासली. जेजून तांकां म्हणलें, तुमी आतां दवरल्याय तातली मासली हांगा हाडात. ओड्यार चडून शिमाव पेद्रून रापोण तोणीर ओडून हाडली. ती 153 व्हडल्या मासल्यांनी मोल्लेली आसली आनी इतल्यो व्हड मासल्यो आसतना रापोण पिंजली ना. जेजून तांकां म्हणलें, नुस्त्याक येयात. तूं कोण काय म्हूण विचारूंक नुस्त्याक बसतल्यान कोणाकूच काळीज जालें ना. तो सोमी म्हूण ते जाण आसले. तेन्ना जेजून फुडें सरून उडो घेतलो आनी तांकां दिलो. तशेंच मासली दिली. मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जाले उपरांत जेजू सिसांक दिश्टी पडलो ही तिसरी फावट. नुस्तो जातोच जेजून शिमाव पेद्रूक म्हणलें, शिमाव, जुआंच्या पुताक हाजे परस तूं म्हजो अदीक मोग करताय. ताणें ताका म्हणलें, होय सायबा, हांव तुजो मोग करताय म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका म्हणलें, म्हज्या मेंढऱ्यांक राख. दुसरे फावटी ताणें ताका विचारलें, शिमाव, जुआंच्या पुताक तूं म्हजो मोग करताय. ताणें ताका जाबाब दिलो, होय सायबा, हांव तुजो मोग करताय म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका म्हणलें, म्हजीं मेंढरां राख. ताणें ताका तिसरे फावट विचारलें, शिमाव, जुआंच्या पुताक तूं म्हजो मोग करताय. तूं म्हजो मोग करताय अशें आपणाक तिसरे फावटी विचारलें देखून पेद्रू कोंत जाली आनी ताणें असो प्रतिपाल केलो, सायबा, तूं सगळें जाणाय. हांव तुजो मोग करताय म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका म्हणलें, म्हज्यो शेलयो राख. हांव ताका सोत सांगतां, तूं ल्हान आसलोय तेन्ना तुज्या पेंटाक बांदतलोय आनी तुका जाय थंय तूं वेतलोय. पूण तूं म्हातारो जातूच तुजे हात विस्तारतलोय आनी दुसरो कोण तुज्या पेंटाक बांदतलोय आनी तुका नाका थंय घेवन वेतलोय. कसल्या मौता वरवीं तो देवाक महिमा दितलोय आसलो तें दाखोवंक जेजून तशें म्हणलें. त्या उपरांत म्हणलें, म्हज्या फाटल्यान ये.